Welcome back to Ingoa News. Subhash Desai, Minister for Empowerment of Persons with Disabilities, said accessibility and technology must go hand in hand. The Purple Fest, one of India's largest inclusive festivals, will be held from October 9 to 12, aiming to promote empowerment and accessibility for persons with disabilities. 21 ambassadors representing each of 21 disabilities under the RPWD Act have been selected to share their stories of resilience and aspiration during the event. आमच्या सोसायटीक डिसेबिलिटी बद्दल अवेरनेस खूब जावपाची गरज आसा. स्टेप बाय स्टेप तें जाता आनी तें जितलें इन्क्लुजन जाता तितलें मेन स्ट्रिमींग डिसेबिलिटीच्या लोकांचें जाता भितर आनी तांचें एम्पावरमेंट फुडली स्टेप. सो ह्यो सगळ्यो स्टेप्स जाय जाल्यार एक्सेसिबिलिटी जाय. आतां फाटले 3 वर्सां फेस्ताचे जर हांगा ट्रेंड आमचो जर पळयत जाल्यार हे गोश्टी कडेन खूबशें अटेन्शन समाजाचें येता. समाजाचें जितलें लक्ष हे गोश्टींचेर येता तितलें सरकारा कडेन समाजूय पळोवंक लागता आनी टेकअप करता. हातल्यान हो विशय फुडें वता. ट्रेडिशनली डिसेबिलिटी पळय आसा ती चॅरिटी बेज्ड आशिल्ली, म्हणजे दान करुया, तांकां कितें दिवया. आज कितें जालां, टॅक्नॉलॉजी एम्पावरींग, एसिस्टीव टॅक्नॉलॉजीक लागून पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटी ते एज्युकेशन, मागीर तांचे एम्प्लॉयमेंट, तांच्यो स्कील डेव्हलपमेंट ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटात आनी त्यो घडटात म्हणून फक्त घडून जायना, त्यो लोकांक कळूं जाय एट लार्ज. आनी लोकांक कळटलें जाल्यार हे जे पर्पल फेस्त आसा हाजे सारको जो प्लॅटफॉर्म आसा तो लोकांक ही समज दिता की हे लोकांक तांकां जर एज्युकेशन, तांकां टॅक्नॉलॉजी, एसिस्टीव टॅक्नॉलॉजी, तांकां सपोर्ट सिस्टम, तांकां एक्सेसिबिलिटी इन ऑल पब्लीक प्लॅटफॉर्म्स, एज्युकेशन, फाल्यां लायब्ररी म्हण, एज्युकेशनाचे एरियाज, एम्प्लॉयमेंटाच्यो एरियाज, खंयच्योच तांचे खातीर किंवा स्पोर्ट्स, एंटरटेनमेंट, सगळे प्लॅटफॉर्मांनी तांकां कशें एकोमोडेट करून घेवपा खातीर कितें कितें करपाक जाय हे फेस्तांतल्यान कितलेश्यो लोकांक हें समजुपाक लागलां. ताका लागून हे फेस्त जें आसा तें खूब म्हत्वाचें. तें आमी एक म्हणूं शकता, हांव एक ह्या हातूंत फिल्डाक सातत्यान काम करपी कार्यकर्तो, म्हज्यान अशें सांगूं येता की बिकॉज ऑफ पर्पल फेस्ट आमची गोवांतली जी डिसेबिलिटी आसा पळय ती चॅरिटी बेज्ड आज उरूं ना, जाल्यार इट इज स्लोली एंड स्टेडिली गोईंग टुवर्ड्स रायट्स बेज्ड डिसेबिलिटी. असो एक स्टेटमेंट हांव डेफिनेटली करूं शकता. पर्पल फेस्ट एक जावन आसा ते दिव्यांगाचे फेस्टिवल म्हणटा आमी, आनी आमी खरेंच भाग्यवान आसा की अशे फेस्टिवल हे गोंयांत जाता आनी ते सगळ्यांची हांगा ऑफिसर जितले बसता तेंची मेहनत आनी आमच्या ऑनरेबल सीएमाचे एफर्ट्स आसा भितर जावपाक. सो एक पर्पल फेस्ट जे जावन गेले तेतून म्हाका एक कॉन्फिडन्स मेळ्ळा की हांव खेळोंक शकता, आय कॅन प्ले, आय कॅन डान्स ऑन द व्हीलचेर, आनी तितून एक खरोच कॉन्फिडन्स दिल्लो आसा. पर्पल फेस्टाचो एक इम्पॉर्टंट रोल जालो की तेंच्यांनी एक्सेसिबिलिटी खूब वाडल्या. सो जी आमकां पयलीं एक तो सदांच इशू आसतालो की खंय वच जाल्यार एक्सेसिबिलिटी आसनासली, सो आतां एक तो इम्पॉर्टंट रोल प्ले केला पर्पल फेस्टान की एक्सेसिबिलिटी जायते थंय आमी पळयता की बऱ्यापैकी जाता. आयज आमी पळयतात की प्री फेस्ट एक्टिविटीज म्हणून आमकां इंटरनॅशनल सायन लँग्वेज इंटरप्रेटर्स inclusive accessibility training program which got started in this morning, and we have over 150 participants आणि तांचे हे चालू आसा. अश्यो फाल्यांय कांय एक्टिविटी हांव सुरवात जातल्यो, पण इनॉग्रेशन ऑफ इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल हे 9 तारखेर सांजचे 4 जातले. पण 9 तारखेर सकाळी 8 वाजल्या पासून खुबश्यो एक्टिविटीज ओवर म्हाका दिसता की 20 एक्टिविटीज सुरू जातल्यो आमच्या इनॉग्रेशनाच्या पयलीं, आनी फॉर्मल इनॉग्रेशन वील टेक प्लेस ऑन 9th at 4 PM इन आमच्या ESG कॉम्प्लेक्सान भितर जातले. सो म्हज्या गोंयच्या सगळ्या भाव भयणीक आनीक म्हज्या सगळ्या देशांतल्या भाव भयणीक हांव तांच्या स्वागता खातीर आमी तयार आसतले. आनीक आतां पर्यंत आमकां ओवर 10,000 डेलिगेट्स रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. डेलिगेट्स हॅव स्टार्टेड कमींग इन गोवा. तांचे अरेंजमेंट्सय आमचे वॉलंटियर्स करतात. आनीक म्हाका दिसता की मोर दॅन 15,000 ऑफ डेलिगेट्स वील कम. इन्स्टंट रजिस्ट्रेशन वी आर एक्सपेक्टींग
ओवर 5000 म्हणजे आयच्या दिसा भितर आमकां 11,000 आमचे डेलिगेट्स जातले आनीक येदे मोठ्या प्रमाणान त्या डेलिगेट्सां बरोबर येवपी एस्कॉट्स आसतले, तांचे पेरंट्स आसतले, हांचे एकोमोडेशनाची जबाबदारी आमी पळयतात. आनीक गोवा सरकाराक डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या ह्या खंबीर नेतृत्वा खाली आनीक एक वेगळे तरेचे दिव्यांगा खातीर क्षेत्र निर्माण करपा खातीर अँड गोवा एक रोल मॉडेल जावपा खातीर तांचे प्रयत्न हे खूब मोठे म्हाका दिसता की आमच्या सगळ्यां खातीर खूब खूब मोठे आशादायी आसात. कारण दिव्यांगाच्या क्षेत्राचेर फोकस करपा खातीर ह्या कॉम्युनिटीक सगळे तरेचो सन्मान, डिग्निटी आनीक तांचे लायफ इजी करपा खातीर जे स्टेप्स आमचे गोवा सरकारान घेतले आसात आनीक डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या एफर्ट्सान आयज गोवा एक रोल मॉडेल फॉर दिव्यांग जाता. आमी काल पळयलें आसा की मिरामार बिचाचेर आमी जो वॉकबोर्ड केल्लो आसा सादारण 300 मीटर रनिंग मिटराचेर आमी रेड कार्पेट घालून तांचें स्वागत करतले सो दॅट ऑल दी दिव्यांग अँड व्हीलचेअर एक्सेसिबल व्हीलचेअर दिव्यांग्स आसात किंवा आमचे विज्युअली इम्पेर्ड आसात किंवा बाकीचे जे दिव्यांग आसात तांकां उदकान पर्यंत वचपाक आनी ताचे नंतर तांकां फ्लोटींग चेअर्स हे सगळें साहित्य आमी पुरयतले आनी वेगळो आनंद तांकां मेळटलो. फाल्यांच आमी क्रूज तांचे डिनर आनीक बाकीचे जे क्रुजाचेर जावपाचे कांय इव्हेंट्स आमी ऑर्गनायज केल्ले आसात. वी कॉलॅबरेट वीथ डिफरंट NGOs टू कंडक्ट डिफरंट एक्टिविटीज अँड इव्हेंट्स. थोडे आमकां खर्च करचो पडटा, थोडे आमचे NGOs आसात ते स्वताक खर्च करतात. अशा पद्दतीन आमी दिव्यांगा खातीर तांचे रायट्स, तांच्यो पॉलिसीज, तांच्यो स्किम्स, तांच्यो बेस्ट ऑफ दी प्रॅक्टिसीस आमचे बाकीच्या सगळ्या स्टेट्सां बरोबर ज्यो बेस्ट ऑफ दी प्रॅक्टिसीस बाकीचे देश आसात थी बेस्ट ऑफ दी प्रॅक्टिसीस, बेस्ट ऑफ दी पॉलिसीज, बेस्ट ऑफ दी स्किम्स, बेस्ट ऑफ दी लेजिस्लेशन्स, बेस्ट ऑफ दी एक्ट्स हे एका जाग्याचेर ताचेर विचार विनिमय जाता, डिबेट जाता आनी तातूंतल्यान एक बरी पॉलिसी आमच्या गोंय सरकारा खातीर आनी भारत देशा खातीर जावंक फावता. म्हणून वी वील हॅव ऑल टुगेदर 25 कॉन्फरन्सीस, रायट सर, 25 कॉन्फरन्सीस इन डिफरंट कॅटेगरीज ऑफ डिसेबिलिटी. 21 तरेच्यो डिसेबिलिटी आसा. प्रत्येका खातीर तांचे प्रश्न आनी तांचेर वापव जावपा खातीर, विचार जावपा खातीर, डिबेट जावपा खातीर आमी हें करतले. मास्टर क्लासीस जातले जावं बाकीचे एज्युकेशनल प्रोग्राम जातले. सो वी वॉन्ट टू एम्पावर आमचे जे दिव्यांगजन आसा शिक्षण क्षेत्रां भितर, क्रिडा क्षेत्रां भितर, तांच्या सोशल लायफा भितर, तांच्या एंटरटेनमेंटा भितर, तांचे प्लेसमेंटा खातीर आनीक तांच्या रायट्सां खातीर ज्यो ज्यो गोश्टी आवश्यक आसात त्यो ह्या 4-5 दिसां भितर ताचेर डिस्कशन जातलें. आनीक दीस इयर्स इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट आयज म्हाका दिसता की प्रत्येक वर्साक ते व्हड जायत आसा आनीक देशाचाच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर गोंय राज्याक जी नामणां मेळटात आनीक गोंय राज्याचे हो इनिशिएटीव आसा इट इज बीन प्रेज्ड बाय ऑल अक्रॉस अँड इट इज बिकॉज ऑफ दॅट युनायटेड नेशन्स ऑल्सो कॉल्ड अप अँड दे हॅव कॉलॅबरेटेड. म्हाका दिसता की युनायटेड नेशनाचे सगळे प्रतिनिधी हांगा 5 दीस रावतले. फाल्यां तांचें आगमन जातलें. कांय लोक हांगा आयिल्ले आसात आनी ताचे नंतर अंटील 12th म्हणजे आमचे जेन्ना क्लोजींग सेरेमनी जातलो त्या दिसा पर्यंत ते आमचे बरोबर कॉलॅबरेट करतले. सादारण ते 25 वयर देशांनी आतां पर्यंत आमचे कडेन रजिस्ट्रेशन केल्लें आसा, रायट. एनी मोर एडेड? आनी आमकां अपेक्षा आसा की अजून कन्फर्मेशन ना तरी की आमकां 30 कंट्रीज हॅव शोन इंट्रस्ट बट 25 हॅव कन्फर्म्ड म्हणजे 100% कन्फर्म आसा ते 25 आसात. आनी ह्या मजगती भितर आमच्या डिफरंट स्टेटींतले जायते मिनिस्टरी येवपाचे आसात आनीक आमी अपेक्षा करतात की गोंयांत सुरवात केल्लो हो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट आयज आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हे आनी इन्सिस्ट केल्ले आसा की बाकीच्या स्टेट्सांनी इंटरनॅशनल ना जाल्यार पसून नॅशनल लेवला वयलो पर्पल फेस्ट करचो आनीक त्या राज्यांतल्या दिव्यांगा खातीर एक वेगळो आयाम, एक वेगळे तरेचे वातावरण आनीक एक वेगळे तरेचो मुवमेंट तयार करचो. हो एक सेन्सिटायझेशन प्रोग्राम आसा, अवेरनेस प्रोग्राम आसा. मोस्ट ऑफ द टायम्स आमचे कांय विरोधक आसतले किंवा जनरल पब्लिका मदीं अशें आसता की इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट करप आनीक तुमी करोडांनी पयशे मोडटात ताचे
म्हणजे ताजे नंतरचें कितें असो प्रश्न येता. पूण आमकां सांगपाक उमेद दिसता हो इव्हेंट न्ही, this is not just a celebration of diversity. It is of course a event. If it is a celebration of diversity, it is a enjoyment, it is a fun, but more than that, we are creating a awareness, a moment which leads to sensitize the people, make people aware about their rights also, and at the same time creating infrastructure for accessibility. आणि जे नवे नवे तंत्रज्ञान आयज देशान आनी देशा भायर जाल्ले आसा ते इंट्रोड्यूस करप, गेटिंग दी एक्सेसिबल डिवायसीस, डिजिटायझेशन, आमचे AI आनी AI एनेबल्ड एप्लिकेशन सॉफ्टवेअर्स, जे अशा प्रकारचे जे कितें देशान आनी देशा भायर जाल्ले आसा ते आमच्या दिव्यांगतेचेर मात करपा खातीर, दिव्यांगाक सपोर्ट करपा खातीर हे एसिस्टिव्ह डिवायसीस, इम्प्लांट्स, मागीर एड्स, अप्लायन्सीस आनी व्हेरी प्रिसायड कम्फर्टेबल आमकां जे इन्स्ट्रुमेंट्स मेळटात ते सगळे बरे तरेन वापरपा खातीर आनी दिव्यांगाचेर मात करून ह्या कम्युनिटीक आयज आमी मुखार व्हरपाक जाय. कारण ही जी कम्युनिटी आसा दिव्यांगजन, आमी जरी आमकां जनरली तशें दिसना जाल्यार पसून 7 to 8% ऑफ आवर पॉप्युलेशन इज बिलॉंगींग टू दिव्यांग सेक्शन्स. आनीक आमी ह्या कम्युनिटी खातीर कार्य करप हो प्रत्येक देशाचो, प्रत्येक स्टेटीचो आनी प्रत्येक तालुक्याचो रायट जावन आसा. ह्या हातून भितर आमी सादारण ते 2000 लोकांक जे डिवायसीस दितले. खुबशे जाणांचे मेडिकल एग्जामिनेशन एंड असेसमेंट जाल्लो आसा आनी त्या नुसार प्रत्येक तालुक्यांतल्यान, प्रत्येक मतदारसंघांतल्यान लोक येतले. आपलो जो डिवायस आसा तो म्हणजे एखादे वेळ हियरिंग मशीन आसतलें, एखादे वेळ आमचे व्हीलचेअर आसतले, एखादे वेळ निओ बायक्स आसतले, जे कितें ताका फावो जाता आनीक ताका एखादे वेळ रोजगार प्राप्त जावपा खातीर पसून ज्यो वस्तू लागतात त्यो आमी तांकां करून दितले. आनीक ह्याच जाग्याचेर आमी अशें एक मशिनी हाडपाचें पळयतात की जे तांकां सादारण ते उबे रावले नंतर 10 मिनटां भितर तांच्या बॉडीच्यो 65 टेस्ट एका बरोबर 10 मिनटांनी तांकां रिपोर्ट मेळटलो. दिव्यांगा खातीर अत्यंत गरजेचें की आमी थंय गेले नंतर आमच्या दिव्यांग भावां भयणीक जे कितें लागता म्हणजे तांचे बॉडी चॅकअप आनीक तांचे म्हणजे ब्लड टेस्ट आसतले, किडनी टेस्ट आसतले, लिवर फंक्शन टेस्ट आसतले, कार्डिओ टेस्ट आसतले, किंवा तांकां बाकीचे जे दुयेंसां अपेक्षीत आसा ती ताचे एनालिसीस पयलींच करपाचें. अशा पद्दतीचे जे शक्य आसा ते प्रत्येक थिंग आमी एकोमोडेट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. खुबशे लोकांक दिसतले की आमी एखादे वेळ इतलो खर्च करचे परस एका म्हयन्याक तांकां 2-2 हजार रुपया दिल्ले जर जाता जाल्यार तांच्या लायफान भितर कितें तरी बदल आसतलो. म्हणून लोक म्हणटात की हे पयशे मोडचे परस तांकां फायनान्शियली दिवपाचे. बट आर वी गोईंग टू चेंज दी मायंडसेट? आमी पयशे सुबेज दिले नंतर हांच्या जिवना भितर 1-2 दीस एखादे वेळ कितें तरी येतले, पूण खऱ्यांनीच आमकां पळोवपाक जाय की तांच्या लायफान भितर सुदार जातलो, तांचे भितर ग्रूप येतलो, तांकां प्रेरणा मेळटली, तांकां इन्स्पिरेशन मेळटलें, तांकां मोटिवेशन मेळटलें. ताचे शिवाय आमचे कडेन जे आयज आमी पळयतात की खुबशे जे आमचे कॉर्पोरेट हाऊजीस आसात, दे कम फॉरवर्ड अँड दे डोनेट. आमी गेले ते फावटीक सादारण ते 300 सुमार लोकांक आमी आर्टिफिशियल लिम्स दिल्ले विथ हाय क्वॉलिटी, हाय प्रिसिजन प्रॉस्थेटिक्स आमी तांकां दिले, जाणे करून आयज ते फ्रीली आरामसे भोंवपाक शकतात. ह्या दरम्यान आमी 2 मोबायल थेरपी व्हॅन्स टू प्रोवायड डोर स्टेप थेरपीज. आमचे कडेन आयज 2 डोनर आयिल्ले, 2 हाज्यो डोनेशन जाल्ले आसात, फुल्ली इक्विप्ड विथ मेडिकल डिवायसीस फॉर different kind of therapies. They will go in each of the village and they will म्हणजे आमच्या दिव्यांगा खातीर मुवमेंटाक त्रास जातात तांचे गांवांत वचून आमी करपा खातीर हे फूल इयर चालू उरतले. अशा पद्दतीचे जे नवी नवी टॅक्नॉलॉजी आसा, नवे नवे कॉर्पोरेट हाऊजीस आसात, हे सगळे एकठांय येतले. आनी मोर इम्पॉर्टंटली वॉट वी आर लुकींग एट, आमचे दिव्यांग भाव तांचे भितर खुबशे बरे पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, एबिलिटी आसा, क्रिएटिविटी आसा, स्पोर्ट्स टॅलंट आसा. हाका एक हें दिवपाक जाय आमी की तांकां प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय, तांचे परफॉर्मन्सीस पळोवपाक जाय आनी तातूंतल्यान तांचे फुडार आमी घडोवपाक जाय. ह्या खातीर अत्यंत गरजेचें आसा. म्हणूनच आयज आमी एवरी इव्हिनिंग आमकां खुबशे म्हणजे सेलेब्रिटीजूय येतले
आनीक इव्हिनिंग पसून फनफूल आसतली आनीक दिसभर आमी एखादे वेळ कितलीशीच कॉन्फरन्सीस करतले, कितल्योश्योच स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करतल्यो आनीक तातूंतल्यान आमी प्रत्येकाचे टॅलंट अजमावन पळयतले. आनीक एक म्हत्वाचें म्हणजे जायते कॉर्पोरेट येतले, तांचे खातीर कॉन्फरन्सीस आसतले आनीक ह्या भुरग्याचें प्लेसमेंट कशें जातलें, तांचे स्किल्स वाडोवपा खातीर आमकां कितें कितें करचें पडटलें, तांची वर्कशॉप स्कील वाडोवपा खातीर आनी तांच्या जिवना भितर तांकां मार्ग दाखोवपा खातीर तांकां कसले एवेन्यूज आसात, तांणी स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपा खातीर कितें जाय पडटा, हाचे सगळ्याचे वर्कशॉप्स आमी केल्ले आसात. म्हणूनच हो एक व्हडलो एक म्हाका दिसता की चेंजींग मायंडसेट इज आवर म्हणजे चेंजींग परसेप्शन्स आनीक म्हजे भितर आशिल्ली एबिलिटी ती एक्सप्लोर करपाचें. आनीक आमची जी सादारण ते 200 सुमार स्टॉल्स आसात, ह्या स्टॉल्सांचेर नवे नवे तंत्रज्ञान एसिस्टीव डिवायसीस ताचें प्रदर्शन जातलें टू ओवरकम दी डिजेबिलिटी पार्ट ऑफ देट्स. म्हणजे एकाच जाग्याचेर म्हाका दिसता की दिव्यांगाचेर मात करपा खातीर आनी दिव्यांगा भितर एक नवो प्रकाश आनीक एक नवी दिशा दिवपा खातीर इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट हे अत्यंत म्हत्वाचें आसा. Major tracks and initiatives in this Purple Fest is Purple Convention's 25 high-level conferences, policies, dialogues and leadership summits, including gender-focused and Purple People series. दूसरा असा Purple Think Tank, 8 experts roundtable for global innovations and inclusive solution. Purple exhibitions will exhibit over 190 stalls showcasing assistive technologies, inclusive design and accessibility innovation. Purple experiences, 35 immersive environment fostering empathy and experimental learning. Purple sports, 10 international para sports and inclusive fitness events including bonsai, blind cricket and more. आणि हातून भितर आमी एक एडवेंचर स्पोर्ट्स ॲड केल्ले आसात, ते वॉटर स्पोर्ट्सा भितर जेटस्की आसतले, जे आमचे दिव्यांग भाव आसात, दे वील एक्सपिरियन्स अ डिफरंट कायंड ऑफ म्हणजे स्पोर्ट्स. हातून जेटस्की आसतले, हातून भितर पॅरासेलिंग आसतले, स्कुबा डायविंग आसतले. हे केन्नाच तांच्या लायफान भितर येवपाक शकना. हे स्पोर्ट्स एडवेंचर आमी करतले. पर्पल स्ट्रीट, अ वायब्रंट फेअर विथ 18 लायव्ह वर्कशॉप्स अँड 80 लायव्ह परफॉर्मन्सीस आनीक 20+ आर्टिजन्स शोकेसिंग लोकल PWD एंटरप्रेन्योरशिप इन क्राफ्ट अँड कझिन. पर्पल कॅलेडोस्कोप म्हणजे इन्क्लुसिव्ह आर्ट परफॉर्मन्सीस अँड स्टोरी टेलिंग सेलिब्रेशन्स. पर्पल रेन, एवरी इव्हिनिंग आमचे कल्चरल गालाज आसतले आनी सेरेमनीज हायलायटिंग द स्पिरीट ऑफ डायवर्सिटी. पर्पल फन, 10 inclusive games, recreational events and accessible tourism experiences all. दूसरे accessibility features, wheelchair provision and accessible transportation, unisex accessible toilets and lifts, indoor navigation system and tactile maps, braille tactile signages and floor indicators, sign languages interpreters and speech to text conversion, tactile interpreters and audio description, calm room and sensory integration spaces, augmentative and alternative communication AAC, accessible and physical infrastructure and app, accessible art and podium beaches, exertions and help desk, sensitize volunteers to assist participation. आणि हे डिजिटली करपा खातीर आनी टेक्नॉलॉजी हातून भितर ॲप बी करपा खातीर आनी टू नॅविगेट एवरी पर्सन विथ डिजेबिलिटी आमी आमचे IIT दिल्ली कॉलेबरेट केल्ले आसा. आनी IIT दिल्लीचे कितले जाण IITians आयिल्ले आसा हांगा? Around 15 IITians are sitting here for last 20 days for developing the software to assist every type of disabled person who will be moving around. So we are prepared and म्हाका दिसता की all set for a big event now. सकयल या पर्पल फेस्ट ॲप्स पसून आमी केल्या पयलीं इंडोर नॅविगेशन करपा खातीर तांकां ऑडिओ डिस्क्रिप्शन दिवपा खातीर एखादे वेळ आमचे ब्लायंड आसात तांकां कळना जर जायत जाल्यार आमी समोर गेले नंतर तांकां ऑडिओ डिस्क्रिप्शनूय मेळटलें. डिजिटल एक्सेसिबिलिटी टुल्सूय आमी मॅन्युफॅक्चर केल्ले आसा. म्हणजे संपूर्ण विश्वान भितर जे कितें अवेलेबल दिव्यांगा खातीर आसा ताचें प्रदर्शन आनी ताची युसेज आसा ती ह्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाच्या दरम्यान जातली. कार्यक्रमाचे उक्तावण आसा ते ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर फॉर सोशल जस्टीस डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, मिनिस्टर फॉर DPWD, त्याचबरोबर मिनिस्टर फॉर स्टेट रामदासजी आठवले, आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्याचबरोबर
मिनिस्टर DPWचे सुभाष भाई देसाय, बाकी सगळे मानेस असतले युनायटेड नेशनचे जे रेसिडेंट आसात शॉम्बी शार्प ते स्वतः हांगा हजर असतले. त्याच बरोबर बाकीच्या कंट्रीचे थोडे मेंबर ऑफ पार्लमेंट जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसा, ही खूप इंटरेस्टिंग गजाल आसा की जी मेंबर ऑफ पार्लमेंट जे प्रकाश बाबान सांगले की नथिंग विदाउट अस, for us, without us. So these are member of parliaments, policy makers who are persons with disabilities whom we have been invited here on a political discourse. They also will be part of this inaugural ceremony. त्याचबरोबर देशा भितर जितले स्टेट कमिशनर जे आसा थ्रू आउट द कंट्री ते सगळे हांगा ह्या उपक्रम थळाक हजर आसतले. 3 दिसूय ते सगळे जाण आसतले. ऑल इंडिया स्टेट कमिशनर कॉन्फरन्सूय त्या दरम्यान जातली. सेक्रेटरी DPWD राजेश अगरवाल, चीफ कमिशनर जे आसा पर्सन विथ डिसेबिलिटी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ते आसतले आणि तांची सगळी पुराय टिमूय हांगा हजर आसतली. Total budget as of today we just cannot say, but it is something around 14 excluding GST, something around 14 crores. Okay, सितारे जमीन पे म्हणजे आम्ही आमिर खानाक मेळपाक गेल्ले. हीज पर्सनल कन्फर्मेशन इज नॉट एट वी हॅव रिसिव्ड, बट हीज एंटायर टीम कास्ट जो हातून सितारे आशिल्ले ते येतले आनी तांचे आमी फेलिसिटेशन करतले. मोबाईल वॅन्स म्हणले तुम्ही दोस्त केन्नाच्यान चालू जातले आनी कोणाच्या अंडर आसतले, तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर आसतले काय? हे जो मोबाईल वॅन्स आसतल्यो न्ही ते मॅडम वर्षा नायक जी आसा डायरेक्टर DPWD तेन्ना आमी डिपार्टमेंट जे आसा it will be under the new department. So these 2 mobile vans will be one for the North Goa district and one for South Goa district. And it will provide various therapy services like physiotherapy, speech therapy, occupational therapy. जे गावान लोक आसा तांकां केन्ना केन्ना सिटीन येवपाक त्रास जाता, थेरपीज मेळना, and coming to the city is also an issue. So these mobile therapies will go to the doorstep. There will be a proper plan and they will give doorstep delivery not only to children with disabilities but across all disabilities. Accommodations आमी जे इन्वायटीज आसात आनी जे हू वील एक्चुअली पार्टिसिपेट, आमी खर्च आमी गोवा सरकार करतले, पण बाकीचे जे येतात पळय न्ही डेलिगेट्स, वी वील नॉट बी प्रोवायडींग अकोमोडेशन बट वी फॅसिलिटेट देम. वी हॅव आयडेंटिफायड, वी हॅव मेड accessible toilets in hotels and all. So we have provided with all the infrastructure to them. However, it is on the म्हणजे आमचे कन्सेशन बी दिवन आमी कितें करतले. But all those who are invitees for this person with disability या तुगेले इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट हांकां आमी करतले. ना हें आमी पयलीं पळयतले and then we will request government to put in some of the places so that our Divyangjans need not wait for a longer queue and they should not be moving across the hospitals. आमकां जर ते feasible, if we get a good results, then we will see that a center wherein they will get diagnosed आणि तांचा एक बरोबर हेल्थ रिपोर्ट येतलो. ना स्टेट आणि सेंटर आमी पळयतले. दिस इज अ मशीन दॅट वी वील बी पुटिंग विदाउट दी कॉस्ट अँड वी वील एक्झामीन द परफॉर्मन्स ऑफ दॅट. डेलिगेट्स म्हणटा ते आमी जे दोज हू आर एक्चुअली रजिस्टरिंग विथ अस, रजिस्ट्रेशन कॉस्ट ना ताका. दिव्यांग तांचे केअरटेकर आसतले, सगळे आसतले. ना आमचे सगळे भारत देशान पळयले जर जाय तर इट इज नॉट लेस दॅन 9 to 10 crores आय फील. गोंयान भितर आमकां सादारण ते 80 to 90,000 आसपाक जाय. वॉट वी हॅव आयडेंटिफायड इज ओवर 35,000 अशें आसा. पण दोज हू हॅव कम, even then this movement is only to identify them. Some of them because of stigma आणि कोण मुखार येनात की आपल्या कसलेच असिस्टिव्ह डिवायसीची गरज ना, आय एम वेल ऑफ, आणि ते रजिस्टर्ड जायना. माय appeal to all these people who have little bit of disability, they should come and register so that if they are not the takers, they should be a donors, or at least they should participate and how they have overcome their disability and how they are living a comfortable life. This is to be told to others
सो आय वूड रिक्वेस्ट ऑल दी दिव्यांगजन्स, बिकॉज आता दिव्यांग म्हणटा आसतना आमी नॉट नेसेसरली बाय बर्थ दे शूड बी दिव्यांग. आमी आफ्टर एटेनिंग अ एज सिनियर सिटीजन पसून आमचे पांय एम्प्यूट जातात, आनी कितें डिसेबिलिटी येता, कोणाक तरी पॅरालिसीस अटॅक येता, कोणाक आनी कितें जाता, तातूंतल्यानय दिव्यांग जातात. दिस इज इन्क्लुडींग दॅट आय से 7 to 8%. आमी आतां आनीक दुसरें एक केल्लें आसा की आमचे डोर टू डोर सर्वे आमी कॉमेस करपा खातीर करता, सो दॅट we have got an exhaustive list of all the disabled. Data is very important. So for that purpose, we have made a application software. Our workers will collaborate with the panchayat members and local representatives, and they will make a survey so that we have got a robust data. And just putting up any query, we will be able to fetch the data of a particular disability from a particular taluka. And for a particular purpose, if we want to identify, then we can always get access to them. What is happening today, the advertisement is, whenever there is an advertisement for employment in the newspaper, they don't come across the advertisement and they lose that. Sometimes they remain unfilled. त्या खातीर आमचो अटेम्प्ट आसलो एक डेटा जालो जर जाय जाल्यार we personally send them the email and we will call them and get them for the interview, so that this empowerment in our placement will happen. 35,000 म्हणटा ते सध्या रजिस्टर्ड आसा म्हणटा. 35,000 we have registered, in a sense may not be UDID card be issue केलेले. The process is on to identify this process. Yeah. How many buildings so far we have completed? So far 22 buildings have been completed, and as of now the work order is also issued to make another 25 to 30 buildings accessible, both north and south wards. And as per the new national education policy, every school should be accessible and you cannot deny admission of any disabled in any of the school. So तांती resource room करपाक जाय. We have audited 800 schools and we have prepared the estimates, and we are trying to find finance and funding for this, and we are approaching to Indian government and CSR. Whichever way possible, we will try to get them, and we will make every school accessible in the next 5 years time. The total number of volunteers is 5 to 6. साधारण ते 600 व्हॉलंटियर्स आमचे येतले, आणि ताच्या शिवाय साधारण ते 150 ऑफिसर्स जे आसात आमचे, दे आर ऑल्सो देर पार्ट टाइम फुल टाइम हातून भितर ते आपले सर्विसीस दितले. And this time we have got very good persons with disability artists, right? From we are one band, we have got a Northeast rock band what we are getting. We are having a very good flute band. We are having a fusion band who is भतीजे है उस्ताद जाकिर हुसैन साहब के, so they are coming with persons with disabilities. Plus under the mainstream we have, for the first day we have Miss Palak Muchal, second day we have VP Vijay Prasad ji, third day we have Sonam Mahapatre, and fourth day we have the Indian Idol 15 Miss Ghosh. And we request everybody to please spread the message, because evening stage is such जहाँ पे you exactly find a very fantastic capacity of a person with disability. हमारा जो एक खाली क्राइटेरिया आपको बोल दूँ कि पर्पल रेन में हम जब सिलेक्ट करते हैं आर्टिस्ट, we don't see the disability, we see the capacity of the performer. तो ये सब वो लोग हैं जो नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे परफॉर्म करके आ रहे हैं, एंड गोवा के लिए बहुत ज़बरदस्त चांस है जहाँ पे they could actually experience their performing life.